तोरां मिस्कूट करता म्हणजे तोर हाडलें तें आतां हांवें धुयलें आनी आतां हांव ती कट करतलें थोडं मीठ लायता आतां हांव तेजें वेट दवरता हाल मिस्कूट करतलें एक दीस दवरता तें हांव वेट दवरून हांवें काल तोर धांपोवन दवरलो तें बरी मोव जालें आतां हांव मिस्कूट करता तें आतां हांव तोरां उदक उडयता दोन कुळ्यार मेथी घेयल्या 2 कुळ्यार सांसव घेयले आनी 4 कुळ्यार कश्मीरी मिरसांगे पीठ घेयला हांव रोस्ट करता आतां मेथी घालता सांसव घालता बरें रोस्ट करता करपा आशिल्लें कोणाक करपयल्यार कोड लागता आतां मिरसांगे पिठो मातशें रोस्ट करून घेता एक स्पून हळदी पीठ घालता ती बरो अशें करून रोस्ट करता आतां हांवें तो रोस्ट केलो तें आतां हांव भांडीत तर एक कुळ्यार मीठ घालता आतां हांवें तेचो पावडर केला इतलो बारीक करपाक जाय तेचो आतां हांव तेल तापत घालता हांव इल्लें सांसव घालता तेल मगे गरम जालें आतां हांव नेवपा दवरता तें हांवें तोर चिपणें घायलो तेजें उदक सोडलो तें इल्लें उदक घालता हांव तें हांवें उदक मातशें गरम करून दवरलां आतां हांवें तें उदक गरम केलो तें तोर घालता तोरांचें उदक आतां वाटलो तो मसालो घालता तापयलो तेल घालता